श्री गणेशाय नमः। श्री गुरुभ्यो नमो नमः। श्री राधाकृष्णाय नमः। वंदे वंदारुमंदारं वृंदावन विनोदिनं वृंदावन कलानादं पुरुषोत्तममद्भुतं नारायणं नमस्कृत्य नरं चैव नरोत्तमं देवीं सरस्वतीं व्यासं ततो जयमुदीरये। मद्वर्णवज्ञाननिधिप्रगाढं सदा मन्दहासरूपं यतीशं श्रीशुक्रदेन्द्रहस्तसरोजजातं श्रीसुधीन्द्रं प्रणमामि नित्यं। नमन् नमन् गुरुं सदा काशीमठादिबम्बुधं सुधीन्द्रतीर्थवन्दनं संयमीन्द्रसंयुतं आपादमौलिपर्यन्तं गुरूणाम् आकृतिं स्मरेत् तेन विघ्नाः प्रणश्यन्ति सिद्ध्यन्ति च मनोरथाः। सर्व पवेल तसले सत्संग प्रेमी प्रीतीनं वंदन करता। सगळेची मला मा सांगतो नाना रूपान करतना व्रताचरण हे कोरका म्हणल तसलें धर्मशास्त्र सांगता। विशेष जावन एकक दिवसाक जाल्यार एकक दान कोरका म्हणून सांगला। 33 दिवसाकय ते हांतू भितर सगळे मास हांतू प्रतिनित्य दान करच्याकय हांतू सांगेलच। आमी मना हुरका हांतू एकादशी ते दुसो दूध दान दिवका म्हणून सांगला। जाल्यार आचरण करचे मासा भितर आत्ता व चातुर्मासाचे पर्वकाल। चातुर्मास पर्वकाला भितर हे आश्विन मासाक क्षीरव्रत म्हणून येता। खंयची शाकव्रत तशींची दधिव्रत क्षीरव्रत तशींची द्विदल व्रत म्हणून अशी व्रत सांगला। हे मासा भितर दूध पिवचाना दूध स्वीकार करूं नज। तसं आमी केन्ना स्वीकार करूं नज तें कशें दिवचें दान करून। तसं करून दुधा बरलाक धंय दान दिवचें जेवप नावें दुधाचें दुखटें आसलें तसं तूप दान दिवचें। अशीं दान दिवका शिवाय आमी दूध स्वीकार करूं नज म्हणून सांगून धर्मशास्त्रा निर्णय म्हणटना हें खंयचें की अदीक आश्वीज येयल्या वेळाचेर मात्र तुमी हें करूं नज दूध दिवचें ना। वरलेल्या वेळाचेर दुधा दानस ते तूं खंयचें की शाकव्रता वेळार रंदैकाय वापरचें ना। शाक द्विदल व्रतान तूं द्विदल धान्य वापरचें ना। तशीं जी दधिव्रता भितर धंयाचें कसलें वापरचें ना दिवचें ना। दुधाचें क्षीरव्रता भितर दूद वापरचें ना दूद दिवचें ना। दुधाची उत्पत्ती जाल्लें धंय ताक इत्यादीक वापरच्या काडगेत अशी शास्त्र निर्णय आसा। म्हळ्यार ಕೆಲವು जनाले एक कुतूहल प्रश्न कशें जाता तें म्हूण ताजे तरी खंयचें दान दिवीत म्हूण सांगतना अमकें दान दिवका म्हूण सांगून शास्त्रांत सांगिल्लें वचन प्रकार क्षीरदान कोरका म्हूण सांगलां। आतां शास्त्रांतूच आनी कडेन सांगिल्लें तसले विचारू खंयचें मासां भितर येता तें दान त्या वेळाचेर दिवका। जो खंयचें ताका अमकें काडूं नज म्हणून सांगिल्लें आसा त्या वेळार तें जाल्यार शास्त्र मान्याची तशें करून तुमी ते प्रकार कोरका। हें प्रतिमासा म्हूण न्हय खंयच्या मासां भितर येता। चैत्र दीक येयल्यार चैत्राक वैशाखाक ज्येश्ठाक आषाढाक असं पुराय मासां भितर ते मासाचें खंयचें की एक वर्ज्य म्हणून आशिल्लें तें वर्ज्याक आपडूं नज असो हे प्रकार हांतू 33 देवता प्रित्यर्थ कोरका जाल्ले दानाक विशेषत मोल। ते मान्य हांतू पारण आनी हांतू भितर धारण म्हूण दोन विशय सांगला। धारण म्हळ्यार स्वीकार करचें पारण म्हळ्यार सोडचें। तशें करून 360 दिवसां भितर या 30 दिवसां भितर जाल्यार उपवास राबच्याक साध्य ना म्हळ्यार कितें तरी जावन एक दिवस उपवास करचो एक दिवस उपास सोडचो आपास एक दिवस उपास करचो एक दिवस सोडचो हे प्रकाराचेर वचूं येता। तांतू तशीं 15 दिवस मात्र उपवास राबल्या बरें जाता। तशीं जी व्रतपंचक म्हणून आसा विष्णू पंचक श्रवण नक्षत्र मान्य दोन एकादशी
आनी अमास पुन्नव हे 5 दिवसां तूं उपवास रावचें. हेर दीस उपवास सोडचे. अशे 5 उपवास कोरयेत तो विष्णुपंचक व्रत म्हणटा हाका. अशी 12 म्हयने विष्णुपंचक करच्याक थंय अवकाश आसा. हे 30 दिवसांतूय विशेष जावन एकक दान ताका सांगिल्लें आसाची. एकक विचारान करतना एकक दिवचें ना. ಒಟ್ಟುಗೋರ್ ಪ್ರತಿ ಮನುಷ್ಯನ 33 दान दिवक म्हणून सांगता. 33 दान कशें करचें ताका एक अंत भितर येदो तांदूळ, तशींची तोरी दाळी, उडदा दाळी, तेल, तूप अशी मुगा दाळी, हें पुरो गोवा पीठ अशें करून 33 आयटम करून दान दिवीत. बुक्स दान दिवका 33 योग्य जावन आशिल्ले बुक्स काण दान दिवीत. पुस्तक दान म्हणटात ताका. तशींची देवा पुजेक जावका जाल्यार यावत्तू सोत्तू इत्यादी करच्यो आनी ताका दिवचें. 33 संध्यावंदन करतले चेडवांक वटूंक तट्टे, चिपूट, तदनंतर श्रीमुद्रा जोडू, गोपीचंदन, जनिवार इत्यादी ताजे वट दवरून ते 33 वटूक पूजन करून तांकां दान दिवयेत. अशी ब्राह्मण भोजन, वटुभोजन, बालभोजन इत्यादी करून अंतू ताची पूर्ण संख्या येतना 33 संख्या येवका. देवाक व्रताचरण म्हूण सांगून तुमी प्रदक्षिण काडताची. ते प्रदक्षिणेक 33 प्रदक्षिण काळ्या भारीच्या अंगी. तशी 33 प्रदक्षिणां अष्टवसू, तशींची 11 रुद्र, 12 आदित्य आमकां पळयता खंय ते. हे परमात्माला सुत्तू काणू हो परमात्मा शरण घेता असं आगेल्या विशयांत आमी वचानच. अशी खंयची माये भितर आमी पूर्ण आसताची. ते माये देखून आमकां भायर घेवन परमात्माला अनुग्रह प्राप्त जावचे खातीर जावन आमी करची प्रदक्षिणां. सांगचें तें यानी कानी च पापानी जन्मांतर कृतानी च. एक प्रदक्षिण म्हळ्यार कुठलें सुत्ता येयलो म्हण न्हय. एक मनशान जन्मांतर केलें तसं पाप ह्या जन्मामान न्हय, फुडल्या जन्मांत इत्यादी जन्मजन्मांतरां भितर केलें तसं जो पाप आसा तानी विनश्यंती प्रदक्षिण पदे पदे. प्रदक्षिणे सान मोल न्हय. प्रदक्षिणेक व्हड एक मोल दिलां. जन्मा केलें तसं तें पाप नाश जावका जाल्यार देवाक केवल सुत्तू काणू नमस्कार केल्यार पुरकय. कितलें व्हड आमकां एक औषध दिलां पळय देवान पाप निवृत्ती करच्याक. आज आमकां देवस्थाना भितर येवच्याकय पुरसत ना. ते कडेच्यान वचचें जाय जाल्यार एक सॅल्यूट मारल्या वरी एक अशें न्ही एक मारचें देवळा लागून सीता भायर सरतलो. प्रदक्षिणां घरां भितर आशिल्ल्या देवाक प्रदक्षिण काडूं जायना. घरा सुद्दां येवची वय. ताजे खातीर मलगड्यान देवालय करून दवरलां. देवस्थाना येया, सुत्तू काडा, नमस्कार घाला. यानी कानी च पापानी जन्मांतर कृतानी च तानी विनश्यंती प्रदक्षिण पदे पदे. तशें ते प्रदक्षिणां भितरची आमगेले हेज्ज्याक पद नमस्कार म्हणून आसा. हेज्जे नमस्कार म्हणटाच. पांय यारी पांय दवरून आपास पुन्हा ताजे येद्र आनी एक पांय दवरून आपास त्या पांयाक उंगुश्टाक मागशी खोळवी लागूंक आनी एक पांयाच. त्या प्रकार वचून तो हेज्जे नमस्कार म्हणचो. तें करून तरी घालें म्हणून जाल्यार मनुश्यांक येवचें तसलें दारिद्र्य दूर जाता. दारिद्र्य म्हळ्यार कशें जालें खंयचेय विशयां जाल्यार इतर लोकां लागीं मागून जीवन कोरपा जाल्यार परिस्थिती. देही म्हूण तसलें ज्ञान देही आर्थीक परिस्थिती म्हाका जावका जाल्यार दी, जेवणाक जावका जाल्यार दी, ना आमकां कसलेंय सुखाक जावका जाल्यार दी. प्रत्येक विशयांत आमी विंगडाक अवलंबन जावन आसूचें. ताका दारिद्र्य म्हूण नांव. परमात्मान दिलेलें तूं संतुश्ट जीवन आसा म्हणून जाल्यार तो संतुश्ट म्हणूं लेक मेळ्ळेलें तूं तृप्त पावन देवान आज आमकां दिलां. ताजेन मुगेलें जीवन भारी भव्य जालां, दिव्य जालां म्हणून सांगून संतोशमय वातावरण करचें. पेजकी मिटकी कसं आसल्यार देवान म्हाका यथेश्ट जावन केन्नाय 360 दिवसय आरामेर जेवच्या खावच्या कांय उण करना देवा. हें देवान केलेलें. देवाल दया, देवान कारुण्य आमगेले वयर आसा. अशी दारिद्र्य दूर जावचें, वैधव्य दूर जावचें.
विशेषतः ಅವನು मातृवर्गांक हें व्रत इत्यादी करूंक चड सांगलां. कसं लायक खंयचेय कालाचेर हे चातुर्मासां भितर नामे हें व्रतां भितर तांकां जावका जालेलें वैधव्य म्हळ्यार एक विशय हाडलो उद्देश कसलो म्हळ्यार एक पूरक जावन घरां भितर एक यजमान नावे घर पळोवन घेतले व्यक्ती नावे सगळीं चेडूं बाळांक काण घेवन तांकां जावन पाती ती पिता मलगड्यांक संरक्षण करून एक वाट दाखोवत आसलें एक वेवस्था घरां भितर जावका म्हूण अपेक्षा पावचे बायल मनशान खंय आमकां कोणाय घर कडेन ज्ञान म्हळ्यार एक आसूं काम यजमान जावका तसं तें आमकां निमगीतल कोण की घरां भितर एक यजमान आसा म्हूण जाल्यार तांकां घट्ट न्हिद कांय तोंदर ना हुस्कुनातील जिवन घे म्हाका एक निमगीतल आसा म्हगेल्या घर कडेन आसा म्हाका जाय जाल्या वेळाचेर तागेलें करूं येता म्हूण तसलें निरंतर प्रेमळ जीवन करतशी तांकां तें सामर्थ्य गृहिणी गृहमुच्यते म्हूण सांगलां. खंयच्याय घराक कोणाक एक यजमानाक सांगतना ताका गृहिणी गृहपती म्हूण नांव ना गृहिणी म्हूण सांगून नांव आसूचें बायल मनशांक घर करचें तिणें दादल्यान घर करचें न्हय. तशें करून घर समजावन चोलकावें थंय आशिल्लें मातृवर्गान मना आसून तांणी सम करून व्हेल्यार मात्र घर आसूचें. तशें करून गृहिणी ग्रहमुच्यते खंयचेय शास्त्रां भितर गृहस्थ ग्रहमुच्यते म्हूण सांगनी गृहस्थूची म्हळ्यार घर म्हूण वेदांत शास्त्रांत सांगनी सांगलां कसं जालें मातृवर्ग गृहिणी तिका एक प्राधान्य दिल्या तीण समजल्यार घर समज म्हणल्यार तशें करून वैधव्य म्हळ्यार अर्थ कसलो म्हळ्यार तिका घरां भितर जावका जालेलें वेवस्था नावे सर्व विशय ती कोणाक अवलंबून आसता ताका जावका जालेलें सामर्थ्य हाण घालूंक इतें आज सामान येवका अमको जावका आशिल्ली म्हळ्यार रात्री भितर सामान हाण घाल तितली योग्य देवान ताका दिवका अमूक आमगेल्या घरा खर्च आसा अमके जावका म्हूण सांगल्यार ताका लायक संपादन इत्यादी दिवचें तागेल्या घरान तें घरकडेक मेळून हाडून दिवचें तें पुराय तिगेल्या मनाक कसं आसा तें सर्व दिवचें तसली योग्यता हे पुरुषोत्तमाल व्रतां भितर आसा. ते मान्य योग्य संतान इत्यादी दिवचें केन्नाय तांकां सांगता विशेष आमगेलें शरिराक तीन अवस्था आसतात शरीर तीन नमुन्याचेर काम करता. कसं करता आमकां चांग विद्या दिता तशींच चांग कर्म संपादन करता जाल्यार मेळटा. हें मनुष्य जिवतांत मनुश्यान जन्मा येतना हाडलेलें शरिराचे तीन प्रयोजन के तीन उपायन करतना आमकां शरिरान कसं दिता. एक चांग जावन आशिल्लें विद्या दोनीचें चांग जावन आशिल्लें कर्म तिन्नीचें संतान हें मात्र आमगेल्या देहान आमकां पावका जालें तसलें पावोवन घेवीत तसलें विचारू म्हूण सांगून मध्वाचार्य सांगता. बंधन पळय हाजे चारी वयल्यान तुमच्यान कसलें करूं ना. मनुश्यान जन्मा येवचें तीन विचार घेवन येवचें शरिरान संपादन करता जाल्यार कसलें हें तीन मात्र विद्या म्हळ्यार ज्ञान म्हण अर्थ. मनुष्यान ताका जावका जाल्यार तसलें ज्ञान संपादन करची तेन्ना तें संपादन केलें ज्ञान चांग रुपान करतना चांग वेवस्थे एकत्र जावन ताणें उपयोग करून घेवेत. ज्ञान म्हळ्यार कुठलें एज्युकेशन मात्र न्हय. कारणमेशीची दृश्टांत सांगचे जाल्यार सिगरेट म्हणून एक आसता तोंडांत दवरून उज्ज दिवन आनी ताणताच ते पेटयेर थंय तोग्गू बरोवन आसा इंजुरियस टू हेल्थ म्हूण. सिगरेट तांडील पळया तुमी डॉक्टर्स आसाची व्हडोड्ड तुगेलें स्थानाचेर वचून लॉयर्स आसाची नांवें जडजे आसाची पुरो जाण आसाची तांकां तें वाज्यूंक कळ्ळें म्हूण की इंजुरियस टू हेल्थ म्हूण तांणी वाज्यनी की
नावा हे ऑथॉरिटीज पुरो सांगताची हें पॅकेट येवका जाल्यार हाजी मागची हाजी मुखार तुमी हें घालका सिगरेटा पेटेरी घालताची कॅन्सराची कसं की येता तसं कोणी हें तांडू नजे म्हणून सांगून सिगरेटा पेटेरीची बिडे आतां तो पुरो घालून फेंट जावन येता आमकां पळयताच जाल्यारय ताणताच तांडिनाच पळय केल्यार तांकां वाज्यो कळणी म्हूण न्हय अर्थ जायना म्हूण न्हय तांकां एज्युकेशन आसा जाल्यार तांकां ताजें ज्ञान ना तांडूनच जावें हें वयें मिगेल देहाक बाधक वयें तसं करून मलगड्यान सांगिल्लें सम्म हें हांव सोडका म्हूण सांगून सोडलो म्हूण जाल्यार ताका ज्ञान आसा म्हणल्याक तें वाजूनय कांय जायना मरे म्हूण सांगून ताणता वय म्हूण जाल्यार ताका ज्ञान ना म्हणल्याक अशें ज्ञान म्हणाले विंगड एज्युकेशन म्हणाले विंगड दृश्टांत मान सांगिल्लें हांवें अशीं चांग ज्ञान संपादन करता जाल्यार ताका मनुष्य देह म्हणाले अत्यंत आवश्यकता दोनीचें कर्म आमी करचें तसलें एक कर्म भगवत प्रित्यर्थ जावका आमी खंयचेंय काम केल्यार तातूंत आमी देवाक घेवन येवन कोरका जाल्यार कोरका देवान छंद आमकां एक देह दिला देहाचें सौंदर्य आसा त्या माने भितर सगळीच एक यंत्र एक खाल्लें जीर्ण करून उडोवन हें तें पुराय सौष्ठव इत्यादीक संरक्षण करचें भद्रगिरी अच्युतमान केन्ना एक सांगचें आशिल्लें एक डॉक्टरा लागीं एक आंब व्हरून दिलो खंय आनी तें लॅबा पेटयलो फॉरेन्सीक लॅब त्या आंब्यांतूं तो कितलें सारजनक कितलें जलजनक कितलें कार्बन तुगेलें हें आसा तातूंत कितलें ऑक्सिजन आसा कितलें ग्लुकोज आसा हें पुराय ताणें बरोवन दिलें खंय आंब परीक्षा केला मामा तुगेल्यांत भितर 100% हें पुराय कितल्यांत भितर आसा म्हूण परीक्षा दिवन लॅब रिपोर्ट दिता खंय तेंचे ताका तें पुराय वट्ट करून एक कितलें हें करून पेटयलें खंय हें पुराय दिता आपास एक आंब करून दी म्हण आंब करूं जायना खंय ताच्यान ताणें सांगलां ताणें दमकम कितलें आसा म्हूण म्हणटना एक आंबुलेसच्या पुरो आंबू जावच्या पुरो हें पुराय कसन करूं जाता हें परमात्माच्यान मात्र करूं साध्य मनुश्याच्यान करचें साध्य न्हय आमी सांगू येता हांगा नाक आसा हांगा दोळ आसा हांगा कान आसा हांगा भितर पुराय ताका इंटस्टेन आसा हें आसा तें आसा म्हूण सांगताच आमी जाल्यार आमच्यान ताजें तें अंग प्रत्यंग इत्यादीक आमच्यान करूं साध्य ना तें परमात्माली ती सृश्टी तसं करून परमात्मान हें देह म्हणालें दिलां आमकां देहांत प्रति अंगांग इत्यादीक खंयचें एक रिपेर करून दिवच न्हय केन्ना की जन्मा गेल्या वेळार ताकून येता ताजितल्याक खाता पिता हें तें पुरो जाता आनी ताजितल्या तें व्हड जेवचें वृद्धाप्य येवचें तें पुरो ताजितल्याक पुनः तात्ता वळी खंयचें गॅरेजा व्हरून पळय राबयले नंतर चिकेची एक्सटेंशन करी ना ताका कसलें एक आनीक वर्लन कुडसून बरोवन दी 10 की 12 वर्स नंतर तुका 5 संख्येक विंगड जावका जाल्यार अवयव जोडचोचे आसा पुनः यो आनी तुका असले विशय ना देवालो जन्मा येतना ताका जावका जाल्यार पुरो वेवस्था थंय नकून आयले तागेले देहा तूं कसकसन जावका व मनुष्य वाडता आसा त्या प्रकार तागेले देहाचे सौष्ठव ताका जावका जाल्यार वांटून वता असलें एक देह घेवन ज्ञान संपादन केल्या वरीची मनुष्यान करचें कर्म तेवय देहान करचें चांग काम करी वायट काम करी कर्म करता म्हळ्यार खंडीत तेन्ना जन्मजन्मांतराक जावका जाल्लें संग्रह पाप की पुण्य की तो दवरता दृढादृढ कर्म इत्यादी करून संपादन करता अर्जित कर्मान करतना तो संपादन करता प्रारब्ध कर्मान करतना तांचो संपादन करता हें संपादन खंयची तांचो पाप येस पुण्य येस बरोबर आसतो तें मनुश्य आवट येवचें तदनंतर ताणें कितलें सत्कर्म केलां कितलें पापकर्म केलां तें ताणें भोगचेंच कांय मस्त सत्कर्म केलां तसं करून येदें पाप केलां तसं करून त्या सत्कर्मा येद्राक पाप केलें म्हळ्यार पाप वचना एक व्हडन तूं दूद पाक केला पुराय गाल धका गाल न्हू बस बशी फर्स्ट क्लास दूद पाक जावन रेडी राबला
पडल्यार दूद बेचीत आसन कसले येवन तरी पडले म्हणून जाल्यार रे नावें खंयचे एक विशे जंतू जे वता तो पडल्यार सगळो दूद पाकाण उडोवचेची कोणें काणतान तकून भायर घालून कावळच्यो पिवच्यो म्हळ्यार विशय ना. तशें पुण्य आनी पाप म्हळ्यार विशय एका एक टॅल केन्नाय जायना. हांव इतलें सत्कर्म केलां तसं करून एक सान केलें पाप म्हाका बाधक न्ही म्हूण सांगून कोणूय लेख चानाक देवाला तो वेव्हार ना. पाप केलेल्याचें पापाचें फल पुण्य केलेलें पुण्याचें फल हें दोनीय ओट्ट जेवत ना दोनीय भोगून काडका. पाप केल्यार ताका जावका जाल्यार दुख्ख आसा पुण्य केल्यार ताका जावका जाल्यार सूख आसा. हें कर्मा विशय तुमगेल्या शरिरान कर्म संपादन करून कोरका जालेलें. तशीं जी कडे येवचें तिनींच कशें जालें म्हळ्यार सुतादिक आहा चरणव हे शरिरान उत्पत्ती जावं चरणव हे तिनीय विशय असो जाणतो. शरिरान दाखून मागीर आनीक चारय विशय म्हूण ना तिनीय ब्रँच केलां देवान. एक ज्ञान तशीं जी ज्ञानानंतर कर्म कर्मानंतर सुता आहा सुतादिक आहा जालें थंय क्लोज. चेडूं वांकरान तुमी चांग चेडूं तुमकां जालें म्हणून जाल्यार तांकां जावका जाल्यार संस्कार दिवचो तांगेले कडेन देवधर्म करचो कुटुंबा गौरव प्रकार तांणी चोलका जाल्यार तशी चोलचें तेन्ना ते चेडूं संबंदी आवस बापूक लायक नांव कसल्याक तें चेडणांचें गे वायट कसलें करचें चेडून करचें नांवय आवस बापूकच रँक येयल्यार सांगताच अमके मनशाल पूत रँक येयलो भारी पूत न्हवतो म्हूण. तें 3 मार्गार कसलें गलाट करचें आनी कसलें स्कॅमा भितर शिर केल्यार तेचे चरणा मुखांतर अमक्याल पूत न्हवरो तो तागेल्या बरी नवो सुका आनी कशें जाता तें म्हणटना ताका येपास नांव आयलेंच. चांग वायट पुराय सुतादीक आहा तशें करून चेडूं मुखांतर जाता तें अशें आमगेल्या देहान संपादन करचें. तशें करून आमी चांग विचार इत्यादी घेवन जल्ल चेडवांक चांग विचार शिकोवका जालेलो चांग संस्कार आमी दिवका जालेलो हें तें पुरो करून ते चेडवां मुखांतर आमी धर्म करोवका. तेन्ना धर्म केलो म्हणून जाल्यार त्या स्थानाचेर आसतना पुण्य संपादन करच्याक तांकां एक वाट करून दिल्या बरें जालें आमी. तेन्ना धर्मिश्ट जावन आशिल्लें आमगेलें चेडूं आमकां थंय मेळ्ळेच. तशें करून ज्ञान चांग ज्ञान जावका कर्म चांग कर्म कोरका तशींच चेडूं जाल्यार चांग वाटेन येवचें. अपुत्रस्य गतीर तो सांगता मध्वाचार्य अपुत्रस्य गतीर नास्ती तें प्रमाणालें कोण तें ना. गती म्हळ्यार खंयची जिवात्मा काय जाल्यार गती आसा जाल्यार तुमी चेडूं ना म्हळ्यार प्रश्न न्हय तुमकां आशिल्लें खंयची की चले चेडूं आसाची तांकां एक मार्गदर्शन करा. नामे तुमगेलें कुटुंबा भितर आशिल्लें तसलें इतर व्यक्तींक जाल्यार तांकां एक चांग रुपान करतना प्रिती सौहार्दता दाखोवन तांकां एक वाट दाखया तांगेले करान धर्म करया. नावे तुमी आसतनाची आमकां चेडूं ना आमकां हें ना म्हूण सांगून मना लेखना अशी निरंतर जावन आशिल्लें तुमी जप तप अनुश्ठान की धर्म की तुमी करता राबलो म्हणून जाल्यार खंडीत तुमगेली गती तुमकां आसाचीची म्हूण सांगून पुराजनान मोक्षाक तरी जावचें. तशें करून हें मोक्षाक अनुग्रह करता आसलो तो माजू वा मलमास. तशें करून तूं कसलेंय तांतू भितर आलोचन करूं ना. सांगता इतर शास्त्रां भितर केलो कडेन सांगिल्लें आसा अपुत्रस्य गतीर नास्ती ही चेल्ल्या चेडूं ना नासल्यार तांकां गती ना म्हूण. मलमासा कथा हागां भितर येतना सांगता तशें ना तें मध्वाचार्य तागेले प्रबंधां भितर सांगता ना मोक्ष हो म्हळ्यार परमात्मान दवरलेलोच. मोक्ष मेळका जाल्यार अपौरुशेय जावन आशिल्लें तसलें एक ताका तसलें एक ज्ञान मेळका. परमात्मा अपरोक्ष ज्ञान तरी ते प्राप्त जाता जिवात्माक ताका खंडीत मोक्ष जाता. केदोळ पर्यंत ताका अपरोक्ष ज्ञान जायना चेडूं न्हय नात्र न्हय पोंत्र आसल्यार अपरोक्ष ज्ञान जायना म्हणजे ताका मोक्ष मेळना. चेडूं मस्त आसून कसं प्रयोजन चेडूं कोरका जाल्यार धर्म कोरका चेडूं कोरका जाल्यार खंयची की वाट आसा त्या प्रकार ताणें मुखार वचुका तें पुराय जावन आसुका. केवल संतान जालना म्हळ्यार कुठलें मोक्ष न्हय. तशें करून केवल खंयचेय रितीन करतना आमी मस्त कर्म केलां मस्त हें केलां मागीर ल्हान जेन्ना व्हड एक देवळ बांदून दवरलां लक्ष घटल्यान जेन्ना देवस्थानां सुत्तू काण पांय पडून वता जी तांणी पुराय उद्धार जाता म्हळ्यार तें देवस्थान केलेलें खातीर जावन तूं उद्धार जायना. तूं कोरका जालें तुगेली श्रद्धा भक्ती जावन त्या परमात्मा नमगून ताका सुत्तू काणू प्रदक्षिण काण तूं देवाक
शरण घेवन देवा म्हाका तूं अनुग्रह कर रे देवा म्हण सांगून तूं मागून देवा चरणा आयल्या मात्र तुका मेळका जाल्यार मोक्ष मेळचो नानकल्या मोक्ष मेळचे साध्य ना मोक्ष म्हळ्यार तो वैयक्तीक जावन परमात्मान अनुग्रह करतो मोक्ष प्राप्ती ही म्हणटना धर्म अर्थ काम्य मोक्ष म्हळ्यार चातुर्विध खंयची की 4 नमुन्याचेर असेल तसलें पुण्य पुरुषार्थ चिंतन दी धर्म कोरगा त्या धर्म प्रकार अर्थ संपादन कोरगा ते संपादन केलें अर्थान करता तूं खंयची की स वांटी कोरगाच ते स वांट्या भितर एक वांटो तूं धर्म करचो आसोचो पुराय वांट्यान तूं दिवचें न्हय तसं करून एक वांटो मात्र दान धर्म करचो एक वांटो आपद्धना म्हूण कांड व्हरका अशी धर्म कोरगा अर्थ संपादन कोरगा ते अर्थान काम्य म्हळ्यार इच्छित कर्तव्य इत्यादीक तुमी कोरगा तदनंतर तातूंत मोक्ष प्राप्ती म्हणून एक तो सांगता तशें करून तुमी मोक्षाक वचुका तेन्ना ताका जावका जालें अपरोक्ष ज्ञान अपरोक्ष ज्ञान म्हळ्यार हांव कसो कितें जन्म आयला म्हगेलें कसो जालें म्हगेले ड्युटीज कसो जालें हांव खंयच्या कुटुंबांत जन्म आयलो म्हगेलें कसो आसा ना हे जन्मा भितर हांव कसो रिती संपादन करून येवका म्हण सांगून आमकां मलगड्यान एक वाट दाखयल्या गौड सारस्वत समाज ब्राह्मण समाजा भितर आमी जन्म आसोचे कोणय येतना आमी येतना आमचे कुल दिवस येतना आमगे एक धर्मपीठ आसा आमगे एक इश्ट देव आसा आमी आराधन करता आसलो आमकां खंयचेय गांवार आपल्या त्या गांवां भितर आमकां एक देव आसा हें आमकां जाय आमकां नाका हांव त्या देवा आसतना वचना ना हांव हांगा वचना म्हाका हें नाका म्हाका कुलदेव नाका हांव आतां चेंज करता म्हाका एक धर्मपीठ नाका हांव म्हाका कुशेचेर धर्मपिठा वता तें जायना जो मनीस खंयचे जन्म आयला खंयचे गोत्र आयला त्या गोत्रा भितर मलगड दाखोवन दिलेलें आमकां हें आसा कश्यपा आहा कश्यपाल जन्मा भितर कश्यपाले गोत्रा भितर आयला आमगेलो काश्यप आमगेलो ओच देवूच सानीक तुमकां सांगलें रे विश्वामित्रू दशरथाल्या पनोरची कत्री येता दशरथा सांगता म्हगेलें थंय युद्ध इत्यादी म्हाका नाखण्यातील बाध्यता आसाची यज्ञ आनी इत्यादी करतना तुगेलो रामचंद्राक म्हगेलो ओट पेटय तो सांगता दशरथ चिरडूं ती हांव येता तुगेलो ओटू ना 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 तूं ताका पेटोवका हांव वसिश्ठ सांगता आवय विश्वामित्रान सांगलां अपासमाक्षी करता नाका तूं तागेलो ओट पेटय तूं म्हूण येता विश्वामित्रा ओट कसो जाल्यार रामचंद्र आयलो विश्वामित्रा ओट रामचंद्र येयलो कसो जाल्यार विश्वामित्र म्हळ्यार जगत्याकच मित्र तो अशी नांव येयलें न्हय विश्वामित्रान हांव कौशिक म्हणून जोडक जगत्या प्रीती केली ताणें तशें करून रामचंद्र तागेलो ओट येयलो केवल विश्वामित्र म्हळ्यार एक मनुष्य नाम ऋषीश्वरो देवर्षी ब्रह्मर्षी म्हणून चिंतन करूं नकाच पूर जनान उपनीत कोण की वठून सांगू विश्वामित्र रचये नमः सरसये त्या विश्वामित्राक आमी पुरा मस्तकाचेर दवरतात कसो लाग वेदमंत्रो गायत्री आमकां अनुग्रह केलेलो तो विश्वामित्रान दिलेली गायत्री ती गायत्री उपदृश्टार्थ गायत्रीक पळोवन तसल ते गायत्री मंत्राचें सर्व तत्व आमकां अनुग्रह केलेलो कोणें विश्वामित्रान तसलो गायत्री अंतर्गत कोण की तो सूर्यनारायण आसा ताका प्रसन्न केलेलो ते देखून ताका सांगता ध्येय सदा सवित्रमंडल मध्यवर्ती नारायण हा इक्ष्वाक वंश सूर्यालो वंश तो म्हणटना हे खंयचे की हरिश्चंद्रादी हांणी तांणी पुराय रघुन दिलीपान दशरथान हांणी पुराय बैशिल्लो वंश खंयचे तो कुटुंब खंयचें सूर्यनारायणाल कुटुंब तें सूर्यनारायण हाका प्रत्यक्ष जेवणा गेला हातां भितर आसा विश्वामित्रालें म्हणटना ताण सांगतना तूं सांगना म्हणून तुगेले 4 म्हयने आसा हांव सांगता का म्हूण वयल आसा दशरथान पेटयना म्हणजे कशी तसल विश्वामित्रू साक्षात ते गायत्री मंत्राचो उपदृश्टार्थ दृश्टार जावन आशिल्लो तसलो तो ताण वतना हे सूर्यवंशाचे खंयचे रायान कोणें येना म्हूण जाता
कथा भागवी तें आसच्या पुरो प्रत्येक हांतू भितर थंय एक वेदांतू नावे खंयचेय शास्त्रांतू आमगेल्या पुराणांतू सांगिल्लें एक शब्द जाल्यार ताका तितलो अर्थ आसा. विश्वामित्र म्हण कुडले तें हाजेर काणूंक जगत त्याग मित्र जालोलो आज विश्वामित्राल अवक्ष जगत आसा. कारण आमी प्रकृतीक मोग कोरका विश्वाक आमी प्रीती जावका जाल्यार आमगेले तसले संवार्धता युक्त जावन अशें आमगेलें राष्ट्र त्या प्रकार आमी आमगेले एक मोग ना आमगेले परिसरा भितर आमी मोग कोरनासल्यार मात्र आमकां साध्य. आमगेले परिसर शुद्ध जावन आसुका वातावरण शुद्ध जावका असन पुराय कोरका जाल्यार कर्तव्य असल्यार मात्र मर्यादा पुरुषोत्तम रामचंद्र त्या विश्वामित्रा वाटा येयलो. प्रति एक दृश्टांता भितर एक काणी येवच्या बरो पुराण शास्त्रां भितर येवची काणीक विशेश जावन आशिल्लो मोल आसा. मुखावेल दृढधन्व चरित्रां भितर येता शिवी चक्रवर्ती नामे तो अगस्त्यो असल पुराय व्हडोड्ड एक चक्रवर्ती इत्यादिकांक परमात्मालो अनुग्रह जालो ते व्हड स्थान ताका कल्पन जाली एक जावका जाली ती योग्यता अनुसार तांकां मेळ्ळें म्हणून. कशी तशींच उत्तानपाद व्रताल येता. उत्तानपाद हा म्हळ्यार पाद म्हळ्यार पांय उत्तान म्हळ्यार वयर सुचके तागेले पांय ते देखून तागेलें नांव उत्तानपाद म्हणून. कसं जाल्यार आमी केन्नाय सांगता आमकां वयर वचुका वयर वचचें वयर वचुका जाल्यार पांय वयर आसुका न्हू. आमी पांय तोग धरून वयर वचुका म्हळ्यार पडटी जायना वचना. पांय वयर आसना मात्र वयर वचचें जावचें. वाट ती ताका दोग जाण बायलो एक सुनीती आनी सुरुची म्हण. सुरुची म्हळ्यार टेस्ट म्हण अर्थ लौकीक पदार्थ पळय आतां मेंगा पिझ्झा हें तें पुरो म्हूण सांगून न्हू जिब्बे रुचे कितें नाका तेल खावचें रात्री ताळ्या लाश येवची आनी एक हें जावं न्हू तें खालन समना म्हूण जावचें म्हूण. तशी सुनीती म्हळ्यार चांग विचार इत्यादीक आशिल्लें. सुरुची चेडू कोण तो उत्तम कुमार तो आमी हेंच चांग म्हूण लेखिल्लें तितलेंच. सुनीतील पुतू ध्रुवा स्टेशन म्हण अर्थ. ध्रुव म्हळ्यार एक गुरी आमी वचून खंय पावका जाल्यार थंय. अशी प्रति एक पुराणा कथे भितर तांगेलें एक नांवां भितर देखून ती कथ सांगूं येता. सांगचर विचार आमगेले आसा म्हणून जाल्यार आमी खंय पावका थंय पावच्या साध्य आसा. त्या देखून सुनीतील चेडू ध्रुव तो उत्तम भारी चांग म्हणून सांगून आमी लेखिल्लें. कसं जालें आहार घेवन सुरूची आमगेले जिब्बे टेस्टाक आमी पळयताचे एक लौकीक जिवनांत हेंच आमकां चांग हेंच आमकां सूख म्हूण आमी लेखचें. कडेन तें खंयचेय नेतेलें परमात्मान अनुग्रह करून तो ध्रुव येता त्या वेळाचेर तागेली हांव सुनीत आसच्या पुरो सुरूच आसच्या पुरो प्रितीन हें करता. एक उत्कृश्ट जावन आशिल्लें स्थानाक ती योग्यतावान तो ध्रुव परमात्मान अनुग्रह प्राप्त जालोलो म्हणालें कथा भाग पुराणां भितर येवचें. अशी मुखावेलें दृढधन्व चरित्र तशींच तागेल्या हांतू भितर मुखारी वानर रुपान येत तसलो पुराय तांगेलें तें चरित्रा विशयी मुखावेल दिवसां भितर पळोवया म्हूण सांगतात. पुनः तुमकां वंदन अभिवंदन कर. तत्सत् कृष्णार्पणमस्तु. हरि ओम.